मणिपुरा जाल्ल्या हिंसाचाराचो निशेध करपाक काणकोणकारांनी एकचाराची कीट पेटयली. काणकोणाच्या पुलीस स्टेशना कडल्यान ते कदंबा बस स्टँडा मेरेन कॅन्डल मार्च काडली. अत्याचार जाल्ल्यांक सरकारान न्याय मेळोवन दिवचो असो उलोय मारलो. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. गेल्या 3 म्हयन्यां साकून मणिपूर ह्या राज्यांत सारको जाळपोळ सुरू आसा आनी हो आजुनूय थांबना आनी ह्या जाळपोळा बरोबरच महिलांचेर वेगवेगळ्या पद्दतीचे अत्याचार जावपाक लागल्यात. ह्या विशयाचेर वेगवेगळ्या तरेचे लोक, खास करून पार्ट्याचे लोक जे आसात ते वेगवेगळ्या आपल्या राजनिती एंगलांतल्यान पळयतात, पूण काणकोण तालुक्यांतल्या जागृत नागरिकांनी काल येवन ह्या विशयाचेर निशेध व्यक्त केलो. त्याच बरोबर हो जाळपोळ आनी हे बायलांचेर जावपाचे अत्याचार थांबोवचे देखून तांच्यांनी एक स्पेशल कॅन्डल मार्च काडली. ही मार्च काणकोणांतल्या पुलीस स्थानका पासून काणकोणच्या बस स्थानका मेरेन आशिल्ली. फाटल्या 3 म्हयन्यां सावन मणिपूर राज्यांत जाळपोळ सुरू जाला. बायल मनशाचेर वेगवेगळे तरेन अत्याचार चल्ल्यात, ते आजुनूय थांबनात. हाचेर काणकोण वाठारांतल्या नागरिकांनी एकठांय येवन निशेध व्यक्त केलो. अत्याचार थांबयात अशें मागत कॅन्डल मार्च काडली. मणिपुराक हे आतां बायलांचेर चेडवांचेर इतलो अत्याचार जाता आनी आमचो सरकार ओगी आहा. आयज पासून कांयच तेंचेर एक्शन जायना. जे इतले वायट कोताय तेंचेर कांयच एक्शन जायना. ही खूब दुखाची खबर. अशें जावपाक जायना. सरकारान खंय तरी एक्शन घेवपा जाय, मुखार येवन तांकां न्याय दिवपा जाय. मणिपुराक कितें घडटा आमकां कित्याक पडटा, आमकां हेच नडटा. मणिपुराक कितें घडटा आमकां कितें नडटा, आमकां हेच नडटा. एक संविधान, एक विधान आनी एक प्रधान मानपी आमी. एक संविधान, एक विधान, एक प्रधान मानपी आमी. आयज कित्याक ओगी आमी? प्रधान म्हणटालो म्हजें आनी मणिपुराचें नातें आसा. मणिपुराक तो भाशण करपाक गेलो, ताणें म्हणलें की मणिपुराक आनी म्हजें एक वेगळें नातें आसा. मणिपुराक प्रधान म्हणटालो मणिपुराक आनी म्हजें एक वेगळें नातें आसा. बायलांचे उगडे नागडे व्हिडिओ येता म्हणसर तूं 80 दीस ओगी आसा. रावणान फक्त सीतेचें हरण केलें, रावणान फक्त सीतेचें हरण केलें. मणिपुराक एका बायलेचें 100 लोकांनी वस्त्रहरण केलें. हेंच तुजें रामराज, हेंच तुजें रामराज. पुरो जालें आमकां हें 10 वर्सांचें काळें राज्य. हांव ह्या सरकाराक विचारता, सेंट्रलाच्या आनी गोंयच्या, मणिपूर आमच्या देशाचो भाग न्ही. मणिपुरा आसा ती family one not one family न्ही. त्या लोकांचेर भेदभाव कित्याक थंय, तांकां न्याय कित्याक ना. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार आनी शिवानी सांगेलकार.